बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सिंजेच्या बुधवारा उपरांतलो सोनवार. आमी आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. हें वाचप कालच्या वाचपाचें वा वाचपाचो मुखलो वांटो. तुमकां उडासाक हाडचें जाल्यार इस्रायल परजा देवाक कंप्लेंट करी लागली, आमी उपास करता, तूं आमचो उपास पळयनाय. आमी प्राचीत करता, तुका ताची पर्वा ना. आमी उपास करन, प्राचीत करन, तुजे लागीं मागता, तूं आमच्या मागण्याक कान दिनाय. आनी तेन्ना देवान तांचो उपास, तांचो प्राचीत कोसलो म्हूण सांगलें. आनी त्या प्राचितांतय उपासांत कितें वायट आसा म्हूण ताणें सांगलें. आनी उपरांत कोसलो उपास केल्यार तो ताका मान वता म्हूण ताणें सांगलें. वैगी हें कालचें वाचप. ताचे उपरांतलो वांटो आज आमच्या नियाळाक आसा. आतां आमी तो चीत दिवन आयकोवचें. अध्याय 58 वळी 9 तावन 14 पर्यंत. इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांव हांगा आसां. तुमी जू मोडून उडयशात जाल्यार, कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासता रावशात जाल्यार, भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयशात जाल्यार, काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंधकार दनपाराच्या प्रकाशा सारको जातलो. सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. सुके करडे भुंयत तुमकां दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक गटाय दितलो. तुमी एके शिंपलेले भागे सारकी जातेल्यात, केदी सुकून वसना तसले जरी सारकी. आदितान पाड पडून आसात त्या तुमच्या शहराचे पुनर्निर्माण जातले आनी पुरातन बुन्यादीचेर तुमी नवी घरां उबी करतल्यात. फूट भरून दिवपी आनी पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलीं. तुमी साबताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जशात, जाल्यार साबताचो दीस संतोशाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस म्हणशात जाल्यार वाटेक लागनासता, तुमची सुकुशी सोदिनासता आनी तुमचो सुधंदो चलयनासता. त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्परांतय तुमकां संतोश मेळटलो आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या पुर्वजा जाकोबाचें दायज तुमकां भोगूंक दितलो, कित्याक सर्वेस्पराचें तोंडच उलयलां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. भाऊनो आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत प्रत्येक जावन
आमचो उपास कसो आसूंक जाय? आनी देवान सांगलेल्या प्रमाणे उपास केल्यार आमकां कितें इनाम मेळटा तें वाचपाच्या पयल्या भागांत आमी आयकलें. दुसऱ्या भागांत आमी साबताचो दीस वा आयताराचो दीस कसो करसिजे आनी त्या प्रमाणे आमी करसिलो जाल्यार आमकां कसलें इनाम मेळटा ह्या विशीं इसाया प्रवादी आमचे लागीं उलयलो. खंडी जावन आमचो करेज अर्थाबरीत रितीन पाळूंक सुचना हांगासर आसात. आतां हे विशय हांव घेन आसतना आनी एका रितीन देवाचें उतर पळोवंक आशेता, कित्याक आमी कालच्या दिसा उपासा विशयंत सविस्तार रितीन नियाळ केला. पळया, आमी काळोखांत मेटां काडूंक फाटीं सरता. काळोखान मात्र न्ही, सोमा उजवाड ना जाल्यार आमी मुखार वचूंक पाद्येता. चिंत्या घरा आसतना एकच फावटी करंट गेलो. तेन्ना आमकां कळीत आसा आमचे रूम खंय आसा, वा पयलें पुरा रान्नीच्या कुरांत चिमणी आसताली आनी काडये पेट आसताली. कित्याक रान्नीच्या कुरार उब आसता देखून काडये पेट थंय दवरताली. दुसरे कडेन दवरल्यार ती शेळेता, काडी पेटोवंक जायना म्हूण. आनी लांकडाची रान्नी आसली देखून उजो पेटोवंक चिमणेतेल वतून उजो पेटोवंचो आसलो, काडी जरोवची आसली. आनी त्या देखून चिमणी आनी काडये पेट थंय आसताली. आनी सवकास आमी पाद्योवन थंय वचून चिमणी पेटोवची आसली आनी घरांत उजवाड हाडचो आसलो. हें म्हज्या ल्हानपणाचे दीस हांव उडासाक हाडटा. हांव कितें सांगूंक आशेता की म्हळ्यार अर्द्या उजवाडांत वा संपूर्ण काळोखांत आमी मेटां काडूंक पाद्येता. आमचेंच घर वा कळिताचो जागो जाल्यार आमी इल्ले मुखार वेता, कित्याक आमकां कळीत आसा खंय कितें आसा म्हणून. त्या देखून आमकां तितली काळजेनी भोगना. पूण नव्याच जाग्यार आमी तशें वचना, उजवाड नासतना वचना. आतां आमकां करंट गेलो म्हळ्यार इन्वर्टर आसा वा मोबायल आसात, सो तसलो समस्यो येना. पूण पयलींच्या काळार जाल्यार निजाकी एक समस्यो. तेंच मुखार भोंवून न्ही बडिनो, आमी वेहिकल सोडटाना आमकां कळीत आसची सदांची वाट जाल्यार आमी इल्लें फास्ट वेता. जावं पुरो रातीं वा जावं पुरो फांत्याचें, कितें आमकां कळीत आसा खंयसर फोंडवो आसा, खंयसर टर्न आसा, खंयसर हंप आसा. पूण नवीच वाट जाल्यार आमी तितलें फास्ट वचना, सवकास वेता. तशेंच खंयचेंय काम सुरू करतना पळया, त्या कामा विशयंत संपूर्ण समजोनी वा तें काम करूंक पयशांची गरज आसा जाल्यार ते कितले पयशे जाय तितले पयशे नासतना आमी त्या कामाक देवना. पण आमी घर बांदतना जाल्यार सगळें घराचें प्लॅन आमी तयार केल्ले उपरांत मात्र घर बांदूंक वेता. तशेंच ते घर बांदूंक जाय असले पयशे हातान नासतना वा जाय पुरते पयशांचे अर्दे तरी नासतना आमी कामाक वचना. परगांवाक वेताय जाल्यार तुजे लागीं टिकेट आसूंक जाय, पाटयेवची टिकेट आसूंक जाय, विजा आसूंक जाय, तूं खंय रावताय, कितें करताय हें सकड कळीत नासतना वेंकुपणांबरा गेल्ले बरी वचोंक जायना. होय की न्ही?
काजर जातना जाल्यार एक बरें घर तयार करून काजराच्या खर्चाक पयशे वट्ट केल्ले उपरांत मात्र एकलो काजर जावंक मुखार सरता सोड न्हू हातान कांय गुले नासतना काजर जावंक मुखार सराना. तुम्ही ओपोतात हांवें सांगिल्ल्याक ही आमची संवसारी जिणी वा आमी चलतें जिवची रीत. पूण म्हाका पळोवन न्ही भयणीनो, आत्मीक जिविताक आयल्या जाल्यार वा पवित्र आत्म्यान आमकां चलोवची रीत वेगळीच आसा. आनी प्रत्येक जावन हाका आयचें पयलें वाचप साक्ष. पवित्रोत्मो आमकां खंयच्याय कामाक आपयता आसतना वा ताचें प्रेरण दिता आसतना संपूर्ण माहेत आमकां दिना. आमकां कितलें कळीत आसा, आमचें तें कितली तांक आसा, ताचे तावन आमी खंयच्याय एका कामाक देवोवंक तो आमकां प्रेरण दिता. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार आमी पयलें मेट काडूंक तो आमकां आपयता आनी उपरांत आमी मेटां काडटा काडटना त्या त्या वेळाक जायची सकत प्रेरण बरें मोन तो आमकां दिता. त्या देखून आयच्या वाचपांत इजाया प्रवादे मुखांतर देव म्हणटा पळया, काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंकार दोनपराच्या प्रकाशा सारको जातलो. सर्वेस्पोर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. सुके करडे भुंयत तुमकां दादोशी करतलो. आनी एके शिंपलेले बागे सारके जातेल्यात केदींच सुकोन वसनात असले जरी सारकी. पळय म्हाका भोवून न्ही भयणीनो, देवाचेर वा पवित्र आत्म्याचेर आमी भरवोसून मुखार सरता जाल्यार तो आमकां कशें आदार दिता, कशें ताच्या सत्तेन भरता म्हणचें इजाया प्रवादी आमकां सांगून दिता. त्या देखून म्हाका भोवून न्ही भयणीनो, ही एक आत्मीक पयण. हांवें म्हळें संवसारी जिवितांत आमकां संपूर्ण जाणवाय नासतना वा संपन्नमुळां नासतना वा पयशे नासतना आमी खंयच्याय कामाक देवना. पूण हांगासर आत्मीक संवसारांत वा आत्मीक वर्तुळांत तशें न्हय. तुमकां दाखलो दिवचो जाल्यार पळया, मोरयेक बडवो बरी खबर हाडून आयलो आनी बडव्यान सांगलेली उतरां तुमी परत्यान गुंडायेन नियाळ करशात जाल्यार थंयसर तो बडवो ताका A to Z डिटेल्स मोरयेक दिना. दिता गे ना. तुमी वाचा आनी एक पोटी. हर एक संगत डिटेल जावन तो दिना. जेजूक पळया, जेजू थंय दोन स्वभाव आसले, एक देव आनी एक मनशा स्वभाव. देव स्वभावांत ताका सक्कड कळीत आसलें जाल्यार मनशा स्वभावांत ताका सक्कड कळीत नासलें. आनी त्या देखून पळया तो मोदें मोदें मागण्यांत वेळ करसिता, देवाची खुशी कितें म्हूण समजून घेता, वय की न्ही. आनी तेंच आयच्या वांजलांत आमी पळयता जाल्यार जेजू सुक्या काट्यार बसून आसल्या लेवीक आपयता, मातेवाक, ये म्हजो पाटलाव कर. आनी लेवी उठता आनी वेता
आपयत आसतना जाल्यार जेजू ताका A to Z डिटेल दिना. तुवें कोणा वट्टो येचें, कितें करचें, कितल्या वेळार तुका उठोवंक, कितल्या वेळार तुका मागणें म्हणोवंक, खंय तुका वचोवंक, कहलें काम, कितें कितें कहलें खंयचेंय ना. देव जेजू म्हणटा ये म्हजो पाटलाव कर. त्या देखून मुखार भोवन निबडणो कोण असल्या आपोण्याक पाळो दिता ताका मेटांनी देव आपणाचो आदार, जायसची सकत, जायसचें मार्गदर्शन तो दिता. आणि ह्या देवाच्या मार्गदर्शनाखाल चलचो मनीस घटायेन भरता, त्राण ताचे थंय वाडता आनी बरें मन ताचे थंय वाडूनच वेता. आणि हे सत पवित्र पुस्तकांतल्या कोणाय एका व्यक्तीक, देवान आपयलेल्या व्यक्तीक घेतलें जाल्यार आमकां थंय स्पश्ट दिसता. तर आतां आमी कशें मुखार वचचें? देवाचें उतर म्हणटा तुका कांय डिटेल दिनात म्हूण. पूण आमी कशें मुखार वचचें? भावन आनी भयणीनो, पवित्रात्मो आमच्या अंतस्करणा मुखांतर उलयता. त्या देखून तुजें अंतस्करण कितें बरें म्हूण तुका दाखयता तें करूंक तूं मुखार वच. तुजे लागीं जाय पुरते पयशे आसचे नात, जाय पुरतो वेळ आसचो ना, हें कितें जातलें, कशें जातलें म्हूण तुका कळीत आसचें ना. पूण एकाद्या वेळा तुका अंतस्करणाचो ताळो तशें कर म्हूण सांगता जाल्यार कांयच भियेनाका, फाटीं फुडें पळयनाका, मुखार वच. मुखार वच. मदर तेरेजान तिच्या जिणयेकथान सांगचे प्रमाणे तिचे लागीं आसले पयशे 5 रुपये. मिशनरीज ऑफ चॅरिटी हो मेळ घडतना तिचे लागीं आसले 5 रुपये. आज कितें जालें पळया. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, जे कितें अंतस्करणाच्या ताळ्या मुखांतर पवित्रात्मो आमकां सांगता, जे कितें पवित्र पुस्तकांत येदळूच जेजून सांगून दिलां, वा इगर्जमातेच्या मुखेल्या मुखांतर तो आमकां वेळाक मार्गदर्शन दिता, हें पाळच्यांत फाटी मुखार पळयचें म्हणना. आमी एक मेट काडन मुखार गेले जाल्यार तो आमकां मार्गदर्शन दिता. आतां आनीक तुमकां सवाल आसा जाल्यार हें पुरा बारीक थियरी जालें, प्रॅक्टिकल आमकां सांगा पळया. अंतस्करणाचो ताळो पारखुंचें वा बायबलांतलें कितें सांगलां तें पाळचें, पुरा इल्लें तकलें वयर गेलें. प्रॅक्टिकल जावन कितें सांगचें, कितें करीचें म्हूण तुमी विचारशात जाल्यार मुखार भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांतच तुमकां जाप मेळटा. कितें म्हणा त्या वाचपांत? तुमी जू मोडून उडयचे, कोणाय विरोध बोट दाखयनाकात, कोणायची निंदा करिनाकात, भुकेल्ल्यांक उंडो दिया, दुखेस्तांक बुजया. आनी आयच्या वाचपाच्या क्रेक साबाताचो दीस पवित्रपणी सांबाळा. त्या दिसा तुमचीच कुशी सोदिनाकात, तुमचोच दोंदो चलयनाकात. इतलें पुरोगी टू स्टार्ट विथ. भोवन आनी भयणीनो, ह्यो थोड्यो सिंपल संगती, सिंपल वाटो, आनी हे पाळचे मुखांतर आमी सुरू केलें जाल्यार देवाचो उजवाड चड आनी चड आमचे थंय प्रकाशतलो. चड आनी चड वाटो ताचो मोग करूंक, ताचो पाटलाव करूंक तो आमकां दाखोवन दितलो. त्या देखून गळाई करची नाका, आतांत आमी सुरू करया. आनी हो करेस्माचो काळ निजाकी एक कुरपेचो काळ, निजाकी एक आपुरबायेचो वेळ, आनी ह्या करेस्मांत निजाकी आमी सुरू केलें जाल्यार तें मुखारसून व्हरूंक आमकां साध्य जातलें.
पवित्र आत्म्यान दिवच्या प्रेरणाक अंतस्करणाच्या ताळ्यांत करूंक प्रचोदन मेळच्या संगतीक वा पवित्र पुस्तकांत सांगलेली उतरां पाळच्यांत संपूर्ण उजवाड, संपूर्ण विवरण, जायपुरते पयशे, जायपुरतो वेळ, जायपुरती संपन्नमळां जावं दी म्हूण राखा नाका. तुजे लागीं कितल्यांत आसा तितल्यान सुरू कर. आनी उपरांत तूं देवाचें काम करताय देखून, देवाचें उतर पाळताय देखून तो तुका जाय जाल्ले बरे वेळा काळाक सरी जावन तुका दितलो आनी तुजे मुखांतर ताचो उजवाड प्रकाशसे करतलो. देवाची बसवणी म्हज्या उतरांनी आनी देव ताच्या उतरांक प्रामाणीक. भोवनी भणिनो, देवाच्या उतराक जबाब कशी हाचें किर्तन आमी आतां मागया. किर्तनगार देवाचेर आपणाची संपूर्ण पातयणी दवरून हे मागणें करता. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतांतय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलों. आमकां हर एकल्याक सुमयाची वाट जाणा जावंक जाय आनी त्या वाटेन चलोवंक जाय. कित्याक ती वाट उजवाडाची, ती वाट जिविताची, ती वाट बेसांवाची. तर हें किर्तन आतां आमी मागतना आमच्या जिवितांत सोमी आमकां ताची वाट दाखोवन दी आनी त्या वाटेन चलचें तसलें उदार मोन आमी दाखयशें जावं दी म्हणून आतां मागया. श्लोक. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतांतय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलों. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतांतय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलों. सर्वेस्परा, आयक म्हजें मागणें आनी जाप दी म्हाका. हांव पळय अनाथ आनी दुर्बळो जावन आसां. जर हांव तुजो भक्त तर म्हजो जीव तूं सांबाळ. तुजेर पातयेवन रावलेल्या सेवकाक तूं राख. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतांतय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलों. तूंच म्हजो देव, म्हजी दया कर सैबा. दीस रात तुकाच हांव उलो मारतां. तुज्या सेवकाचें काळी संतोश बरीत कर, कित्याक तुकाच म्हजो आत्मो उबारता न्हय. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतांतय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलों. तूं देवा दुलोब आनी कनवाळो, तुका उलो मारलेल्या थंय दये मायेन भरलेलो. म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा, म्हजे कालते विनवणेक जाप दी. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतांतय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलों. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवनी भणिनो, आज सोनवार मोरये मायेक समर्पिल्लो दीस. भक्तीपणान कार्मेल सायबिणीचे नोवेन आमी मागया. आनी ह्या वेळार जे कोणें तांची तेसवां आमकां धाडल्यांत, कोणें तांचे पासत मागोंक आमचे लागीं विचारलां, जे कोणाक आमी आमची मागणी बसयल्यांत, तांचे सुमेस्तां पासत आमी ह्या वेळार मागता. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो
तुझे मरिफात जेसू मुखार दवरता. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुझ्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुझे मध्यस्थी सोदल्लो. कोण पुणी कुमोक मेळा नासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका. पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुझे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुझे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुझे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. बोन आनी बडिनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सुमेस तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर लॉरेन्स डिसोजा मंगळूर, ग्रेट डिसोजा पांगळा उडुपी, मिलाग्रीन नजरेत हाळियाल कारवार टाउन, एल्सन डी अल्मेडा मैसूर टाउन, रोनाल्ड फर्नांडीस बीजे बरेन टाउन. तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच
संतान आनी जोसेफिन सोस खानापूर बेळगाम तावन काजराचो दीस आज संभ्रमतात. तांकां तुमचे नांवे शाबासकी तशेंच तांचे कुटुंबा जिबीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तर आतां मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सवेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागोवन हांव हो नियाळ आखेर करतां. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.